देव बरो दीस दिवन आमकां सुमेस्तां. कांयच्या दिसा दोग उकुड्डे जेजू क्रिस्ताच्या फाटल्यान येतात आनी म्हणटात, दाविदाच्या पुता आमची काकूळट कर म्हणून बोब मारीत ते लागले. आनी तवड जेजू तांचे लागीं गुंवता आनी तो म्हणटा, हें करूंक म्हाका सामर्थ्य आसा म्हणून तुमी सतमंतात गी म्हणून. तवड ते सांगतात, वय सायबा, आमी सतमंतांव तुमच्या भावार्था प्रमाणे तुमकां जावं म्हणून जेजून तांचे दोळे आपडले तक्षण तांचे दोळे उक्ते जावंचे आमी पळयता. वय भावा भयणीनो, थंयसर दोग कुड्यांनी तांच्या कुडीच्या दोळ्यांनी जेजू क्रिस्ताक पळोवंक नातले. पूण थंयसर आसच्या लोकांची उतरां जेजू क्रिस्ता विशांत तांणी केल्लें वर्णन, जेजू क्रिस्ता थंय आयिल्लो कोणी खाली हातांत वसूंक ना आनी थंयसर भावार्थ दवरल्या हर एकल्याक की कितें तांचें थंय उणेंपण आसलें तें सगळें थंयसर जारी जालां म्हणून तांणी आयकल्लें मात्र न्ही, त्या उतरां थंय भावार्थ दवरलो. आनी जेजू फाटल्यान ते गेले आनी दिश्ट तांकां मेळचे आमी पळयता. भावार्थ मस्त आमकां गरजेचो म्हणून हांगासर जेजू क्रिस्त आमकां दाखयता. वय तांच्या कुडींत कोणेय दोळे दुसरे काण घालूनात. दोळे दुसरे काण घाल्यार खंय दिश्ट येत. पूण साध्यत नातलें, असाध्य म्हणलें जेजू क्रिस्तान तांचे थंय करून दाखयलें. वय भाव भयणीनो, ताच्याकी वर्थे भाव भयणीनो दिवंक जेजू क्रिस्त आयला. ह्या कुडीक दिश्ट दिवंक न्ही, बगर आत्म्याक दिश्ट दिवंक, आत्म्याक जीव दिवंक जेजू क्रिस्त आयला आनी ताचे ते आमी भावार्थ दवरचे आनी ती दिश्ट आमी घेचे आत्मीक रितीन आमी जीव घेजय म्हणून जेजू क्रिस्ताची आशा जावन आसा. आनी जेजू क्रिस्ता थंय भावार्थ दवरल्यार मात्र तुज्या भावार्था प्रमाणे तुका जावं म्हणले बरी भावार्थ दवरल्यार मात्र ते आमकां मेळटा. कित्याक आमी सर्वांनी तो जीव होगडायला. पूण तर आमचें थंय काम करचें कितें? देवाचें दैवीक उतार मात्र जें कितें देवान आमच्या थंय दवरलां तें येवजन देवाचें उतार जेजू क्रिस्त जावन आसा आनी ती शुभ वार्ता जेजू जावन आसा आनी ती शुभ वार्ता केदां म्हजे भितर मास जाता आनी तवळ हांव भावार्थ दवरता आसतना मात्र म्हाका जीव मेळटा. तर भाव भयणीनो, आम्हा सर्वांक तर कितें जाय? आम्हा सर्वांक जीव जाय. देखून जेजू म्हणटा, हांव आयलां जीव दिवंक भरून मोमतुच्या मापान हांव जीव दिवंक आयलां. सस्नीक जिवीत तुमकां दिवंक आयलां. वय आज कुडीच्यो गरजो तिरसूंक न्हय जेजू लागीं येचे बगर आत्म्यांत म्हजें मरण कोणायक काडूंक साध्य नातलें. त्या वेळारच जेजू क्रिस्तान म्हजें मरण घेतलां आनी तें कुर्सार मारलां, सगळें संपदलां आनी जेजू थंय भावार्थ दवरतल्याक मात्र सस्नीक जिवीत. वय सोम्या हांव हें पातयेतां, हांव सतमंतां. सोम्या जेजू म्हजी बिरमो तुवें पावून जाल्या हांव तुजें थंय भावार्थ दवरतां. तुज्या त्या सस्नीक जिविताच्या वांट्यांत म्हाकाय सोम्या जेजू भागीदार कर नासाय. देखून हांव तुका हरकां दितां म्हणून केदाळां आमी लागीं सरता. जेजू थंय खंडीत थंयसर असली सामर्थ्य आसा गी म्हणून जेजू विचारलो. वय सामर्थ्य आसा तें जेजून तें दाखयलां त्या कुर्सार सामर्थ्य कितें तें जावन आसा तें कुर्सार तें पाताक खाणयोन ताणें मारलां. थंयसर त्या कुर्साक मारलां आनी तो पुनर्जिवंत जाला. तो जीव असो जेजू आमच्या सांगाता आसा. आमेन.